शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन आहा, ज्या जाग्यार सर्कल आहा जे क्लॉक टावर म्हणटाले ताका आतां क्लॉक ना, ताका आतां कसलो टावर म्हणपाचो तो हांव नको। तेजी आतां पळय वर्सभर जाले, तेजी परिस्थिती गंभीर जाल्लेली आहा, दिसता पळय कशें ते खंय गेली काय म्हणटा ती क्लॉक आसली ती जी चलय नासलेली, कोणाकूच पडलेलें ना, म्युनिसिपालिटीकूय पडलें ना। तशेंच आतां पळय हे हांगा फुटपाथ करपाचें काम चालू आहा, हे खणलें तेंच्यांनी हांगासर फुटपाथ करपाक, हांगासून स्टार्ट करपाचें आसलें दिसता काय वयरसून स्टार्ट करपाक हांव नको म्हणलें हे इसारले ते आनी ते फुडें गेले, फुडल्यान तेंच्यांनी सकयल पर्यंत केल्या, हे इसरून गेल्यात ते, हांकां खबरूच ना। आनी हितून लोक पडटले, हांगासर तेंच्यांनी बॅरिकेडिंग बी कांय करूंक ना, फक्त ही बॅरलां लायली ती एक बॅरलूय पडला भितर पळय, कोणाची गाडी लागली आसतली। हे आतां परिस्थिती जाल्या हांगासर, त्या सायडीक चालू जालें काम तेंचें, त्या अर्द्याक मातशें डिस्ट्रिक्टराच्या घरा कडेन पावल्यात, हे मातशें सकयल पावल्या आनी फुटपाथ केल्या ती केल्या। जालां कितें, थोड्या जाग्यार ती रोडाच्या लेवलाचेर आहा, लोकांक चलपाक केल्या फुटपाथ, नांव फुटपाथ म्हणल्यार थंय गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात, आमी डेली पळयता थंय गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात। आनी आतां हे इसरून गेलात ते आतां आमी तुमकां उगडास करून दिता, हे तुमी इसारल्यात म्हणून कितें तेजें मातशें कितें तर करा, नाल्यार आहा तशें तें बंद करा, नाल्यार कोण पडच्या पयलीं आतां स्कुलाक हॉलिडे आहात, स्कुलाच्या भुरग्यांनी चलपाचें खंयसर, त्या सायडीकूय तशेंच जे आमच्या म्युनिसिपालिटी तेकोन आहा थंयसर तशेंच हांवें व्हिडियो केल्लो, थंयसर भुरगे पडले पावसान म्हणून उदकांच्या, तेजेरूय कांय करूंक ना, हाडून कोणी तर ते बॅरिकेड हाडून थंय आडवें उडयला, थंय आतां झाडां वाडल्यात, ही परिस्थिती। हे आतां क्लॉक टावर्स हेजेरूय कितें करा, मातशें बरें दिसोनी, सिग्नलां आमची पडली, ट्रक लागलो सिग्नलां पडली। तशेंच आमच्या बस स्टँड ओल्ड बस स्टँड तेच्या एंट्रन्साक एक सिग्नल आसलेलें, तेका खंयचे बसीचें सामान लागलें खंय वयर खंय तें पडलें, पेडे जंक्शनाक घातल्यात, तेगे केबल सकयल आहा, ती सकयल पडटली, ती आतां बंद केल्यात तें बरें आहा, ती सकयल पडटली ती कोणाचें पडोंक करना। हांगासर कितें जालें, हांगा जेन्ना पडलें तेन्ना एका स्कुटरवाल्याचेर पडलें, तेजे तकलेर पडलें, तेजें हेल्मेट फुटलें, तशेंच तेवटेन बशीर पडलें, बशीच्या फुडल्यान पडलें। ही सिग्नलाचे खांबे जे आहात ते इतले पातळ आहात, हांवें दाखयल्ले हांगासर कितले पातळ, असो ओडिना फुडें तुटलो तो। ही आमची परिस्थिती जाल्या म्हापशान। हे जे इसारला न्हू परते ते रिक्वेस्ट करता हांव, PWD करता काय कोण करता हांव नको, तांकां रिक्वेस्ट करता त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आनी त्या इंजिनियराक की बाबा हे तुमी काम इसारल्यात तें मातशें बेगीन करा। नमस्कार इश्टानो, हांव प्रतीक शिरोडकर। आमी आज आयिल्ले आसा हांगा कोट जंक्शना कडेन। तुमी पळोवंक शकता आज एक व्हडलो इशू दाखोवपाक लागून आमी आयिल्ले आसा, ते म्हणल्यार ऑथॉरिटीजान खूब दिसां पयलीं लायक 1-2 म्हयन्या पयलीं हांगा काम चालू केल्लें फुटपाथ करपाक लागून, आनी तेन्ना आमकां दिसलें एक बरेंशें काम करता म्हणून ऑथॉरिटीज की फुटपाथ एक दितलो, भुरगीं सगळीं तेंच्यान स्कूल सुटून येता, सो त्या भुरग्यांक बी ह्या फुटपाथा वयल्यान वचूंक मेळटलो म्हणून। बट तेणी कितें केलें, फुटपाथ हांगा फुडें केलो, तो वचून फुटपाथ तेणी लोकांक चलपाक दवरूंक ना, थंय असो बोर्ड बी कांय मारल्लो ना नो पार्किंग म्हणून, सो लोक आपल्यो गाडयो लावन वतात ती पार्किंग म्हणून, फ्री पार्किंग केल्ल्या भशेन। आनी बाकी आतां दुसऱ्या कडेन काम चालू केलां, पण मेन जो हो एक स्पॉट आसा तो मदीं विसरून गेला। तर हांव आतां म्हणल्यार अशें आतां पळोवंक गेल्यार आमचे हे आतां खंयची ऑथॉरिटी खंयचो डिपार्टमेंट हितून खूब जाणां इनवॉल्व आसता, 1 आनी 2 आसनात, पण तांकां सगळ्यांक हांगचे सगळे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत व्हरपाची गरज आसा। तांकां अशें कितें तरी वखद दिवंक जाय की तांकां याद उरपाक जाय म्हणून कामां, कारण ते विसरता अशें दिसता। कारण हो आतां तुमी पळया, हे तो व्हडलोसो खड्डो घातल्लो आसा, हो ते बंद करपाकूच विसरले आनी हो विसरून गेले। हांगा बॅरिकेडींग कांय केल्लें ना, बेश्टी 3-4 बॅरलां दवरला आनी ताका सूत बांदल्लें आसा हे फक्त। रातचे गाडयो बिड्यो आयल्यो, गाड्यांक कळपाना हें कितें बांदलां तें, आनी गाडयो हितून भितर वचपाची खूब चान्सीस आसा। हे बसून कितें घडना पळया, माती पळया कशी पडटा ती, हांगा कोणीय भुरगे पडूं शकता। हांगा फाटल्यानूच आमचे GS आमोणकर न्यू गोवा स्कूल आसा, सेंट ब्रिटोज आसा, तेची भुरगीं ह्या रस्त्या वयल्यान येतात सद्दां, ते भुरग्यांक हांगा भितर पडपाचे खूब चान्सीस आसा। आनी आज पळय आमी आतां एक व्हिडियो करतकीर हे आतां ऑथॉरिटीजांक मदेंच जाग येतली, हे बंद करपाचे अगेर 2-3 बॅरिकेडां हांगा सोडटलीं आनी बंद करून वतले। लास्ट टायम पासून तुमकां याद आसतलें आमी हांगाच एक ट्रॅफिक पुलिसाचो सत्कार केल्लो, तेणी बरें ट्रॅफिक मॅनेजमेंट करतात म्हणून, पण तेन्नाय आमी त्या व्हिडियोन सांगल्लें की हांगा मेन म्हणल्यार परत जी ट्रॅफिक सिग्नलां सगळीं मोडल्ली ती परत घालूंक जाय आनी तेंचेर आतां प्रेशर येवपाक नाका म्हणून, पण ते करून बसून अजून पर्यंत ट्रॅफिक सिग्नलां घातल्लीं ना। हांव नकळो ऑथॉरिटीज कोणाची वाट पळयता ती, आनी ते करूंक ना हेंचेर प्रेशर घातलो तो घातला, प्लस हांगा हो फुटपाथ बांदूंक ना म्हणून लोकांक चलपाक लागून आतां हांगच्यान चलोवंक मेळना, लोकांक रोडा वयल्यान येवचें पडटा। सो पयलींच ट्रॅफिक जाम जाता तो जाता, तितूनय लोकांक येवचें पडटा, हितून लोकांचेय आरोग्याक तितून त्रास जाता, ट्रॅफिकूय तितून आनी जाम जाता। आनी हांगा दुसरे कडेन पळया, आतां समोर हांगा इवन जें काम तेणी केलां तें बसून कशें अर्दकटे केला तें पळया। पण समज फाल्यां जाणटेलो आयलो हांगच्यान चलून, खड्डो पळया कसो घातला तो भितर पडपाक लागून, आख्खो पांय वतलो हे खड्ड्या भितर,
आनी अशें एक ना, हें केन्ना तुटत सांगूंक जायना. हांगा सगल्या कडेन व्हडले व्हडले गॅप्यो सडल्ले आसात. मतेच वयर केला, मतेच सकयल केला. त्या वाजून पळया गोवाची आमची म्हापशेची मुन्सिपाल्टीच्या सायडीनच पळया कसो कितें कचरो केल्लो आसा तो. ही एक व्हडलो खड्डो आसा. तर आमी आसा म्हापसा मुन्सिपाल्टीच्या सायडीन सारकें. हेच्या पयलीं ह्या जाग्याचेर एक व्हिडियो केल्लो आसा आमी. हो जागो एक्चुली हांगा सकयल तेणी हे घालपाक जाय आशिल्ले ब्लॉक्स, ते ब्लॉक्स घातले ना. हांगा खड्डो आसा सकयल आनी हेचेर आमी एकदां हेच्या पयलीं व्हिडियो केल्लो तेन्ना तांकां मातशी जाग आयली. पण ब्लॉक घालपाचे हागे ब्लॉक घालूंक ना तेणी. हे खंयचे तरी बॅरिकेड जे आसा ट्रॅफिक सिग्नलाचे हे उडयल्ले आसा. कारण मे बी लोकांनीच उडयला आसतले, कारण ऑथॉरिटीजांक काही पडल्लें ना. जर लोक मागीर आपलीच सेफ्टीक लागून कितें कितें कामां करतात. पण लोकांनी कामां केल्ली, लोकांनी आपले सेफ्टीक उडयला आसत, पण हांकां अक्कल आसपाक जाय न्ही ह्या ऑथॉरिटीजांक की हे उडयला तेन्ना हे काडून परत एकदां घाला म्हणून. अशेंच तेणी म्हापशा बाजारा कडेनूय केल्लें आसा सायडीन. ती एक व्हडलो होणको आसा, थंय तेणी हे घालूंक ना. मागीर आमी ओडून ती वचून एक हे घातल्लें बॅरिकेड उडयल्ले. आतां ताका 2 म्हयने जाले ते गोश्टीक, अजून पर्यंत तांकां एक ब्लॉक घालपाक हे करूंक ना. भिकारी जाल्ली आसा सारकी ऑथॉरिटी. इतले पयशे ना तेंचे कडेन. हांगा पळय आतां हो वॉल ते सांगता वॉल ओपन दवरूंक जाय म्हणून, पण वॉल हांगच्यान उदीक बी येवंक जाय ते सगळे सारके आसा. बट हे वयल्यांतल्यान बंद करपाक जाय न्ही. आतां हे उदक पळया सगळें बुरशें जें उदक आसा, तुमी जें उदक पिता तें ह्याच उदकांतल्यान वता. सो तेच जे कंटेमिनेटेड वॉटर आसा ते तेजे भितर वतले आनी तुमचे भलायकेक हार्म जाता हितून. पण हेच्या बद्दल ऑथॉरिटीजांक काय पडलें ना. उगडे सोडला. लोक येतात हांगा, कपडे धुता आपले आनी कितें धुतात. आनी हे मेन अशें लजेची गजाल म्हणल्यार हे आतां मुन्सिपाल्टीच्या सायडीन जाता सारकें. हांव इतलें विचारूंक सोदता, मुन्सिपाल्टीचे लोक भायर येता आसतना पळयनात काय सायडीन आपले कितलो कचरो आला तो. पळया कसो कचरो उलयता. म्हाका दिसता हांगा रातचे लोक पार्टी करपाक येता आसतले. मुन्सिपाल्टी तेच कपड्याचे घाण उदक तुमी जें उदक पिता तें तितून वता आसतले. आनी असले हितून ते कोलाई आसता आनी ऑर्गेनिजम्स आसता. तितून तुमकां कितलेशे डिसेंट्री कितें कितें जावं शकता. आमचे भलायकेचो खेळ केल्लो आसा हांगा सगळ्या ऑथॉरिटीजान. आतां केबल म्हणून 2 दीस तेणी बोवाळ घातले इतलो कापला म्हणून. ते काडपाक वचून तांकां जायना. इतले तेंचे कडेन सफाई कर्मचारी ना काय कोण मुन्सिपाल्टी कडेन. कशे केबल उडयल्ले आसा पळया. हे पळया रस्त्याचेरूच उडयला सायडीन. हे वचून काडपाक जायना ह्या मुन्सिपाल्टीक. आमी करपाची हेंची कामां. कितले दीस हेंकां सहन कितले करपाचे लोकांनी तें पळोवंक जाय. मेन म्हणल्यार लोकांचे पांय बी हांगा जेन्ना लोक गाडी लायतात तेन्ना तेंचे पांय हितून अडकून लोक पडूं शकतात, पण तेचे कोणाक काही पडल्लें ना. आनी असो बट्टेबोल जाल्लो आसा आख्खे म्हापशेचो. आमी परत व्हिडियो करून ऑथॉरिटींच्या नजरेन काडपाक हे ट्राय करतात खूब फाटी. पण आतां कुड्ड्यांक आनी भेरांक आमी कितें सांगूं शकता. तेंचे समज तकलेन वचच ना काय. हो आतां एक आमी लास्ट वॉर्निंग टायप असो करतात की एकदां तरी मातशें बरें करा लोकांचें कितें. भुरगीं आज महाशिवरात्री म्हणून सुटी आसा भुरग्यांक. सो हांगा भुरगीं ना, पण फाल्यां जेन्ना भुरगीं खूब जाणां येतलीं एक बरोबर, तर तुमकां जाय कितें लोकांची भुरगीं भितर पडून तांकां कितें मार बसल्लो. तर मातशें ती 4-5 ब्लॉक घालपाक कितें वतालें तुमकां. तुमी दुसऱ्या कडेन कामां चालू केल्लीं आसा. दुसऱ्या कडेन एक सायडीन कामां चालू केलां, पण एक काम जें चालू केल्लें आसा तें पयलीं सोंपोवन येवंक जाय न्ही. तें मदेंच ओपन सोडून गेलां आनी बॅरिकेड वचून घालूंक ना तेजे वयर. सो आतां मागता ऑथॉरिटीजां कडेन एकदांचें लास्ट म्हणून आमची थोडी तरी कृपा करची. ते मातशें बंद करचें ती. बरें ब्लॉक घालचे. हांगा वचून लोकांक दिसना ते हांगाय ब्लॉक घालचे. आनी हो जो कचरो पडल्लो आसा सगल्यो वायऱ्यो बियऱ्यो त्यो तुमी उखलून घालच्यो. आमकां करूंक लायनाका ती कामां. इतलेंच हांव मागता तुमचे कडेन. देव बरें करूं.